भगवान की कार में आए ही इतना अच्छा लग रहा है। छठी मैया की समेस्त उत्तर भारतीय जे आसात तांकां आयज शेटीच्या पुजनाच्या निमतान तांकां सगळ्यांक अभिनंदन, हार्दिक शुभेच्छा। आयज सुर्याक तांच्यांनी अर्थ दिल्ले आसा आनी फाल्यां सकाळीं बी सुर्याक अर्थ दितले आनी आयज छठी मैयाची पुजा ते करतात। हाका महाभारताचो एक संदर्भ आसा, पांडवाच्या वेळाचेर, त्याच बरोबर रामायणाचो एक संदर्भ आसा आनी एक ताका एक संदर्भ आसा तो ल्हान भुरग्यांचो। नवजात शिशु आसता ते 6 दीस जाले नंतर ताच्या स्वास्थ्या खातीर, ताच्या बरेपणा खातीर हे अर्थ दिले गेले वता आनी तो मोठ्या प्रमाणान उत्तर भारतान हो सण मनयतात। तशें आमच्या गोंयान आमी चवथ मनयतात, तशेंच थंय त्या हांगा शेटीची पुजा ही मोठ्या प्रमाणान जाता। इवन आज त्या प्रमाणान दिल्ली पब्लीक हॉलिडे, सो त्या निमतान हे सगळ्यांक हांव मन काळजांतल्यान शुभेच्छा व्यक्त करता आनी देवा कडेन मागता की तांच्या मनांतल्यो इच्छा ज्यो आसा त्यो सगळ्यो पूर्ण। आयज आमी छठ पुजा जी गोंया भितर न्ही सबंद देश आनी जगभर उत्सव मनयतात। आमी जशें पळयतात की उत्तर खास करून बिहार आनी उत्तरांचल ह्या भागा भितरलो जरी उत्सव आसा जाल्यार आज तो सबंद गोंयभर म्हणजे बिहार पासून गोंया पर्यंत मोठ्या प्रमाणात हो उत्सव मनयतात। खुद्द प्रधानमंत्री आज एक कार्यक्रमाक उपस्थित आसात अशें तांच्यांनी आज जाहीर केल्लें आसा आनी त्यामुळे ह्या उत्सवाच्या निमित्तान हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिलो। एक गेले 3 दीस तेंचे व्रत चालू आसता। आज आनी फाल्यां सकाळींच जेन्ना सुर्यास्त जाता आनी परत सकाळीं जेन्ना सूर्य उगवता अश्यो 2 पुजा ते करतात। ताचे पयलीं तेंचो उपवास हो कार्यक्रम आसता। त्यामुळे हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की सगळ्यांक बरें आरोग्य दिवचें, आयुश्य दिवचें। इतलें सांगता आनी बिहार वासी आनी आमचे सगळेच सबंद हिंदुस्थानभर हो कार्यक्रम सेलिब्रेट करतात, तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। आनी हांव खास करून आज ह्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित हांव रावलो। एवरी इयर आमी वता, गेल्या वर्सा आमी वास्को आशिल्ले, ह्या वर्सा हांवें ठरलें की पणजी तांकां शुभेच्छा दिता। आनी आमचे म्युनिसिपालिटीचे मेयर बाब मानशारात तांची टीम सतत तांकां हे ऑर्गनायज करपाक, लायट आसत क्लिनींग करप आसत हे तांकां मदत करता। कारण एक बरो उत्सव, ह्या उत्सवा भितर आमी जरी आसत जशें आमी दिवाळी आसत, चतुर्थी सेलिब्रेट करतात तशा पद्दतीचोच तांचो कार्यक्रम, ताच्या भितर सगळे जाण सेलिब्रेशन पार्टिसिपेट करतात। थँक्यू।